पयलीं हांव आमच्या सगळ्या पत्रकार मित्रांचे स्वागत करता. म्हज्या बरोबर हांगा संस्थेच्यो सचिव स्मिता बारसेकार आसा आनी आमचे जे संगीत विद्यालय आसा, जे संगीत विद्यालय हे अखिल भारतीय गांधर्व महाविद्यालय मंडळ आसा ताका संलग्न आसा. आनी आमचे इन्स्टिट्यूशन हरमल पंचकृषी शिक्षण मंडळाचे जे काम पळयता ते संचालक दिलीप रेडकार आसा. गेल्या वर्साच्यान आमकां अखिल भारतीय गांधर्व महाविद्यालयाची संलग्नता मेळ्ळी आनी रिकग्निशनूय मेळ्ळें. रिकग्निशन मेळ्ळें हे परीक्षा केंद्र म्हणून चलोवपाक. सुरवातेच्यो प्रारंभीक प्रवेशिका प्रथम आनी प्रवेशिका पूर्ण अश्यो 3 परीक्षा घेवपाक गेल्या एप्रील मे म्हयन्यान आमकां मान्यता मेळ्ळी. गोंयभरांतले विद्यार्थी ह्या परीक्षांक बसलेले. सादारण 205 विद्यार्थी बसलेले आनी भितरले 201 विद्यार्थी उत्तीर्ण जाले. गांधर्व महाविद्यालय तांचे हांगा विजीट जाल्ली. विजीट जावन म्हणजे परीक्षा तेच घेतात, परीक्षा नंतरूय विजीट जाल्ली. हांगासरल्यो वेवस्था पळयल्ल्यो आनी तातूंतसून ताच्या फुडली स्टेज जी आसा ती माध्यमा प्रथम आनी माध्यमा पूर्ण ही येवन आमकां मेळटली अशें अपेक्षीत आसलें. पूण आमची हांगासरली वेवस्था पळोवन आनी हांगासरल्या परिसरांतल्या विद्यार्थ्यांचो प्रतिसाद पळोवन आमकां अंदू माध्यमा प्रथम, माध्यमा पूर्ण, विशारद प्रथम आनी विशारद पूर्ण, विशारद ही ग्रॅज्युएशनाक इक्वलंट संगीत क्षेत्रांतली पदवी, अश्यो 4 परीक्षा एडिशनल दिल्यो. त्याच्यामुळे आतां आमचें केंद्र हे प्रारंभीक प्रवेशिका प्रथम, प्रवेशिका पूर्ण, मध्यमा प्रथम, मध्यमा पूर्ण, विशारद प्रथम आनी विशारद पूर्ण अश्यो 7 परीक्षा घेवपाक आमी एलिजिबल ठरल्यात. येणाऱ्या एप्रील मे सत्र जें आसा त्या सत्रांत परीक्षा जातात आनी त्या सत्रांत जावपी परीक्षाचे फॉर्म भरप हे सुरूय जाल्लें आसा. एक 15 जानेवारी ते 5 फेब्रुवारी हाच्या भितर ही फॉर्म्स भरप आसात. फॉर्म्स भरता आसतना भुरग्यांनी ऑनलायन फॉर्म भरप आसतात. ऑनलायन फॉर्म भरप आनी ऑनलायन फॉर्म भरता ताचो फोटो मारून झेरॉक्स कॉपी हांगा हाडप, हांगासरल्या आमच्या संचालका कडेन सबमीट करप. हांगा हाडटा आसतना आपल्या संगीत शिक्षकाची सही घेवप ताचेर आनी आमच्या ह्या केंद्रांत संचालक दिलीप रेडकर आसात तांचे कडेन सबमीट करप. ते सगळे एकठांय करून ते धाडटले. ह्या परीक्षांक त्या केंद्राची युनिवर्सिटीची जी फी आसा ही प्रारंभिकाक 500 रुपया आसा. प्रवेशिका प्रथम हेका 600 आसा. प्रवेशिका पूर्ण हेका 700 आसा. मध्यमा प्रथम हेका 800 आसा. मध्यमा पूर्ण हेका 900 आसा. विशारद प्रथम हेका 1400 आसा आनी विशारद पूर्ण हेका 1700 फी आसा. टायमा भायर जर टायम बार्ड एप्लिकेशन आसलें, टायमा भितर म्हणजे 15 फेब्रुवारी पर्यंत आनी 15 फेब्रुवारीच्या भायर जर कोणाचे उरले फॉर्म भरप जाल्यार ह्या सगळ्या फी बरोबर आनी एडिशनल शुल्क हे 100 रुपया भरचे पडटले. आमकां आमच्या केंद्राक जो स्तर एकदम वाडयलो हेचे आमकां आनंद दिसता, अभिमान दिसता. गोंयभरांतल्या विद्यार्थ्यांनी ह्या 7 परीक्षांक बसपा खातीर आमच्या केंद्राची निवड करची, फॉर्म भरचे,
प्रवेश फी भरपाची आनी मागीर तांकां टायम टेबल येतले, त्या टायम टेबला अनुसार तांणी फुडल्यो गोश्टी करच्यो. एक माहिती म्हणून सांगता, संगीत क्षेत्रांत ह्याच गांधर्व महाविद्यालयाचे अजून फुडें अलंकार प्रथम म्हणून परिक्षा आसा. अलंकार पूर्ण ही एक परिक्षा आसा. शिक्षा सनद, शिक्षा विशारद आनी शिक्षा पारंगत अश्यो अजून 5 परिक्षा आसात, ज्यो मास्टर्स परिक्षा अश्यो म्हटल्यो वयतात. मास्टर्स लेवल, पोस्ट ग्रॅज्युएशन. आनी ताच्या नंतर संगीताचार्य ही एक आसता, ती PhD त्या क्षेत्रांतली. आमच्या संस्थेचो प्रयत्न हळू एक पावल मारत आमी फुडें पर्यंत वचप, ह्या सगळ्या परिक्षा पर्यंत एक वर्सां वचप असो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमचे कडेन नवीन शैक्षणीक पद्दती प्रमाणे, नवीन शैक्षणीक धोरण, न्यू एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे आमी आमच्या शाळेत जो फावंडेशन स्टेज आसा, म्हणजे लोवर KG, अपर KG, फर्स्ट आनी सेकंड आनी नर्सरी अशे 5 वर्ग जे आसात, ताचे खातीर आमी ओनू आमच्याच प्रयत्नांतसून, आमच्याच शिक्षकांक एंगेज करून भुरग्यांक एक आध्यात्मीक अभ्यास किंवा योग अभ्यास असो वर्षभरान घेतात. काल तांचो फन डे जालो शेनवार दीस, आनी त्या वेळार हांव त्या फन डेक आसलो. आनी म्हाका खूब अप्रूप दिसलें भुरग्यांनी ज्या पद्दतीन ओंकार नाद जो तांकां शिकयल्ले ह्यो गोश्टी, ते सगळे पाठांतरान आनी त्याच टोनान ओंकार नाद केलो. मंत्र पठण, जितून गायत्री मंत्र, महामृत्युंजय मंत्र, संघटन मंत्र आनी शांती मंत्र हे सगळे पाठ आसले भुरग्याचे, आनी एका तालांत, सुरांत विद्यार्थ्यांनी सादर केले. हे शिवाय श्री मनाचे श्लोक आनी शांती पाठ ह्यो भुरग्यांनी पाठांतर केले. ह्यो गोश्टी आमी मुद्दम इनकॉर्पोरेट तेंच्या सिलेबसान इतल्या खातीर केल्यात की ह्या शब्दांनी, ह्या पाठांतरान, ह्या स्तोत्रांनी, ह्या श्लोकांनी तांचे उच्चार सुदारतात, एकाग्रता वाडटा, स्मरण शक्ती इम्प्रूव जाता, निरीक्षण शक्ती इम्प्रूव जाता, आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे विद्यार्थ्याचें व्यक्तिमत्व बरें घडटा, जितून शारिरीक आनी मानसीक शक्ती विद्यार्थ्याची इम्प्रूव जाता. म्हणून आमी हे आमच्या शाळे पुरते सादारण 150 विद्यार्थ्यांक, 250 विद्यार्थ्यांक आमी हे सुरू केलां. 2 वर्सां जालीं आनी अंदू तशेंच पब्लीक प्रेजेंटेशन जालें आनी खूब समाधान दिसलें. आमी फुडल्या वर्साच्यान, म्हणजे येणाऱ्या शैक्षणीक वर्सा पासून जी प्रिपरेटरी स्टेज आसा तेच्या फुडली, म्हणजे 3री, 4थी, 5वी, 6वी, 7वी, 8वी ही मिडल, आनी मागीर सेकंडरी 9वी, 10वी, 11वी, 12वी ह्या 3 स्टेजी खातीर आमी लावपाचें ठरयलां. आनी तें लायता आसतना जी प्रिपरेटरी स्टेज आसा ती आमी कॉन्सन्ट्रेट करतले. आनी हे जे संगीत महाविद्यालय आसा गांधर्व, ताणें अंदू 2 प्रोग्राम केल्यात, फॉर्म्युलेट केल्यात. संगीत संस्कार वर्ग 1 आनी संगीत संस्कार वर्ग 2 अशे 2 ताणें नव्यानच फॉर्म्युलेट केल्यात. आमी ताका एफिलिएशन मेळयतात आनी ऑफिशियली ह्या परिक्षांचो अभ्यास आमचे शिक्षक आमच्या विद्यार्थ्यां कडल्यान, इच्छूक विद्यार्थ्यां कडल्यान करून घेतले. आनी मागीर त्या परिक्षांक बसून ताणें पास जावन आपलो रिजल्ट जातकीर आपलें सर्टिफिकेट विद्यापिठा कडल्यान मेळूंक शकता. ह्या गोश्टींचो
उपयोग विद्यार्थ्याच्या आकलन शक्तीक, परीक्षण शक्तीक, कॉन्सन्ट्रेशन इम्प्रूव करपाक, एकाग्रता इम्प्रूव करपाक, स्मरण शक्ती, ह्या सगळ्या आमी जरी ताका कंपल्सरी म्हटना आर्ट एड्युकेशना सकल आमी धरलेले आसा हे आर्ट एड्युकेशन म्हणून जो विशय आतां न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सकल आसा तातूंत आमी हेचो अंतर्भाव केल्लो आसा आनी प्रिपरेटरी, मिडल आनी सेकंडरी स्टेजीक हो आमी विशय लायता. हे सगळ्यो परीक्षा शिकवप आसात किंवा परीक्षा घेवप आसात ह्यो 4 विशयांनी आमचे कडेन जातात. 4 विशयाच्यो आमचे कडेन वेवस्था आसा. एक गायन, दुसरें तबला पकवाज ही एक, तिसरें पेटी किंवा हार्मोनियम आणि चौथें भरतनाट्यम नृत्य क्षेत्रांत. हे 4 आमच्या कडेन विशय आसात आणि ह्या 4 विशयांतल्यो ह्यो सगळ्यो प्रारंभीक, प्रवेशिका प्रथम, प्रवेशिका पूर्ण, मध्यमा प्रथम, मध्यमा पूर्ण, विशारद प्रथम, विशारद पूर्ण अश्यो सगळ्यो ह्यो परीक्षा आमचे कडेन जातल्यो. आमी अभ्यास ह्यो 2 गोश्टी आमी घातलेल्यो आसा. सुरू जाल्ली आसा 15 जानेवारी ते 5 फेब्रुवारी पर्यंत आसा. वेळान फारीक केले, वेळान जर फॉर्म भरले जाल्यार प्रत्यक्ष शुल्क जे युनिवर्सिटीचें आसा त्याच्या प्रमाणेच जातले. आनी लेट जाले, लेट एक 15 दिसांची म्हाका दिसता 6 फेब्रुवारी ते 15 फेब्रुवारी. येस, म्हणजे थोडेच दीस, आठवडो 15 फेब्रुवारी पर्यंत आसा. लेट फीज ह्यो 100 रुपयांनी फॉर्म घेतले वतले.